प्रत्येक जो पळय तेंचो प्रतिश्ठीत नागरीक येयल्लो तेणी जी कितें पळय स्थिती आसा थंय सद्याची जी पळय स्टेटस आसा त्या एरियेचो तो एक्सप्लेन केला आनी त्याच प्रमाणे डिसिजन घेवचो अशें तेणी सगळ्यांचें मत आसा. पूण तुमचो व्यू पॉयंट कितें आसा टायगर रिजर्व जावचें ना तुमकां सांगलें मरे लोकांनी आतां जें पळय आसा तें आमी बरें आसा आनी आमकां त्रासांक घालनाका म्हणटा. सो टायगर रिजर्व नाका. बट जे ग्रीन एक्टिविस्ट आहा ते म्हणटा की टायगर रिजर्व करपा सारको काय व्हडलो प्रश्न ना आनी जर तो केलो जाल्यार म्हादईच्या खातीर तो बऱ्याक पडटलो एक बाजू म्हणटा. सो ताचेर तुमचें कितें ओपिनियन? पळय त्या गोश्टीचेर हो विशय नासलेलो. आमचो विशय कितें आसलेलो आतां प्रत्येक कॉन्स्टिट्युएन्सीवाय त्या एरियेच्या लोकां कडल्यान तेंचें मत जाणून घेवपाचें. आतां तुवें पळय सांगलो तो विशय आसा तो वेगळो म्हणजे टायगर रिजर्व केल्यार हेका बरें पडटलें तेका बरें पडटलें तें अशें आमी हें इंजेक्शन घेतल्यार बरें जातलें तशें जायना. दुयेंस आसा त्या प्रमाणे तेका तें वखद दिवपाचें. ना पूण तुमी क्लॅरिटी सांगा न्हू बाबा जाय वो नाका. सांगलें बरें तुका आतां आसा तशें आसल्यार बरें जाल्यार तुका आतां कळना कितें तर तुमकां टायम सफिशियंट टायम दिला.